काजार जावन भुरग्यां मोग दिवंक मनातोर काजार जावची स्नोयांक वार रावची तियात्र आयज इतली 132 वर्सां वाट चल्ला खरो पूण त्या खरेंच पावपाच्या जाग्यार जो जाय आसलो त्याच जाग्यार आसा ताज्यान वयर पावला खाला पावला आमी जाणांतल्यान करपाचो प्रश्न आमच्याच मनान चिंतपाचो प्रश्न आहा बांदून राजू ते बांयचे राजू आसताले ते बांदून तेका बिश्टी गांठ घालताले ते सकयल स्टूल आसलेलो गोळू तुटलो ते लास्ट सीन त्या सगळे म्हणटा म्युजिकाकूच सारकें आसता songs are very of low subject concept low आसता एक वस्तूर एका भुरग्याक जल्मान हाडटाना एका तेंपार त्याच भुरग्याचे थापट आपल्या तोंडार पडटले म्हूण जाणा जावनूच त्या भुरग्याक जल्मान हाडूंक जाय तुजो कितलो आशेलो तितलो लाबूंक ना म्हाका परतून जल्मून येतले मोगा म्हूण आपोवंक तुका आतू म्हूण तुजो कितलो आशेलो तितलो लावूंक ना म्हाका व्हेरी गुड परतून हांव जल्मून येतलें मोगा म्हूण आपोवंक तुका म्हणटा म्हणजे भावाच्या नात्यान न्हय तेणें जे पळय तियात्रान माचयेर न्हू जी कोंकणी उतरांची उतरावळ जायती हाडल्या ती खूब गिरेस्त आसताली म्हणजे भाव हे नदरेन म्हणना आय एम व्हेरी इम्पार्शल कित्याक हांव तेज्या उपरांत नाचलां तियात्रान हांव पळयल्या तेजी उतरावळ आतां देखून जायत्या तियात्रांनी तल्ली म्हाका मेवना त्या तेंपार ती स्विकारूंक ही उतरां तो वापरतालो त्या लागून तो लोकांच्या काना वयल्यान वयताली जायत पूण कोण जांकां जाणवीक आसली कोंकणीची मराठीची ते सजमताले हांव कित्याक सांगता ही नाटकां वाचून ताणें खूब वाडयलां आपलें गिन्यान मराठी वाचून हांव नगरी स्वत सांगू सोनियाबाय हांव बाराकाडी हिंदी कोंकणी इस्कॉलान नगरी केन्ना शिकोवंक ना हांव म्हाजोडा शिकतालो तेन्ना 7वी क्लासीक पावतूच तूं वळखतलें आतां आमचो अनिल पै जो कोंकणी भाशा मंडळान वाचता आनी केन्ना प्रुडंट मिडियाचेर आपल्या इलेक्शना टायमार हें दिवंक येता तो आमचो हिंदी सर आसलो आनी आमकां तेन्ना कोंकणी सब्जेक्ट नासलो आसल्यार गोड हांव घेतलो आसलो पूण आमकां 7वीक सावन हिंदीक लागून ही बारागाडी शिकची पडली आनी ती मातशें म्हाका वळख मेळिल्ली म्हणटूच आनी एक सांगू आमच्या क्लासीन आमच्या म्हाज्या बरोबर चड कॅथलीक कम्युनिटी डॉमिनेटेड बाय कॅथलीक आसली हिंदू आमची क्लासमेट आसली पूण सद्दां फर्स्ट सेकंड हिंदू हातींच येताली इतली उणी आसून कित्याक ती हिंदीन बरें स्कोर करताली तेंच्या आवडीचो सब्जेक्ट न्हू तो आमी कॅथलीक हेर सब्जेक्ट बरें शिकोवनूय सगळे म्हजो 3rd रँक येतालो चडसो केन्ना चुकोन एकटेच एक पाट मॅथ्साक फेल जालें तिसरें येतालें तें दुसरें येतालें म्हाका 2nd रँक मेळ्ळो हें कित्याक म्हणटा अनिल पळय न्हू एक बरो शिकोवपी आनी म्हाका ती रूच लागली बारीक बारीक शिकोवन आनी जेन्ना म्हजो भाव राष्ट्रमत पेपर हाडटालो सोमाराचो तेका एक कोंकणी पेज येताली आनी जाता ते भाशेन कोटफोट केली वाचूंक आनी तेच नसान न्हू रोमी कोंकणी आमकां इस्कॉलान शिकोवंक मेळोंक ना कोण आतां आजून ना इस्कॉलच ना रोमी कोंकणीचें हें तें वाचून आमी शिकल्यात तेन्ना ही डबल डी रोमींतल्यान आतां तुमचे पयली न आनी दुसरें न उसार गमता कोण नागरी शिकतात तांकां पूण रोमी शिकतल्यांक तें अनोळखें लागता परकी लागता म्हजो शेण करिना बट आय एम नॉट रेडी टू एक्सेप्ट दॅट एज खेळ जुमयले हेळ म्हणून ते पयलींच्या खेळांत आनी आतां खेळांत कितें आहा जायते अंतर आसा बरें सुदारप जालां जायत पूण ते खेळ न्हू ते खेळ जुमयले फेलिसू कार्दोज आदलो बरोवपी जायते फावट म्हणटालो बरयतालो तो खेळ म्हूण बरयनासलो KH बरयनासलो फेळ म्हूण बरयतालो FELL फेळ जुमयल्या फेळ आनी तें सारकें दिसता म्हाका उतर प्रमाण पळोवपाक गेल्यार तेन्ना फेळाक फेळ म्हणटा तेका म्हज्या उगडासाक 12 वा 14 कांतारां आसतालीं आनी ती कांतारां कितें 2 वर्स आनी एक कोरस म्हळ्यार सगळी मेळून 12 लायनी जाल्यो एक वर्साची 4 लायन्यो दुसरे 4 आनी कोरसाची 4 सो 12 लायन्यो रायमिंगां 12 रायमिंगां मातशीं पडटालीं कांतारां निमणें उतर गोडपा म्हणटात ती आमी 12 आसतालीं
आतां खेळ हांवें थोडे पळोवपाचें सोडल्या, कारण म्हणल्यार ते म्हाका खेळ कशें दिसना. येता खेळ म्हणटात माचयेर करतात, एक कितें 3-4 कांतारां म्हणटात आनी वयतात. इट्स नॉट फेअर. ताका आनी कितें तरी बाल्टी दिवंक जाय म्हणजे कॉलेजीन त्या वर्सानो नांव घेना. 2-3 कॉलेजींनी गोंयांत एडमिशनाक डोनेशन सुरू जालें. आमच्या तेंपार डोनेशन म्हणटा नासलेंच. आनी हांव म्हज्या भयणीच्या चेड्याक एडमिशनाक गेल्लो, कॉलेजीचें नांव सांगना. थिंग घेवन गेलो. ते तेंचो थोडो स्टाफ म्हाका वळखतालो. हांवें म्हटलें अरे बाबा अशें. ते म्हळें आमच्यान कांय करूंक जायना, तेंची पॉलिसी आहा. अमकें डोनेशन कित्याक तेन्ना हें बांदतात, तें कोत्तात तेंकां मागीर डोनेशन जाय. आमी तें सेकंडरी, तेका आनी शिक्षणाक लागू कांय जायना न्हू. डोनेशन जाय ती कोण हुशार ते दितले, गोडटा ते दितले, आनी गोंडा ते जर पर्संटेज हाय आसोन तर तेंकां एडमिशन मेळ्ळां ही उणीच जाली म्हणजे शिकपाचेर. मागीर करून ताका दिलें. त्याचेर बसून ह्या विशयाचेर बसून हांवें चीट बरयली दुरीग म्हणून. चिटीचें नांव दुरीग. दुरीग म्हणजे कितें, एक गरीब भुरग्याक कॉलेजीन तो प्रवेश मेळटलो जाल्यार हे दुडवांचे दुर्गा वयल्यान उडी मारची पडटा. ताजो अर्थ आहलो. ती तांकां लेटर एकदम आवडली आनी तेणें लेटर ऑफ द मंथ म्हणून म्हाका उडास 500 वा 600 रुपया कितें इनाम चॅक धाडलेली. म्हाका उगडास जाता कित्याक हांव एक ते सांगता नागरिंतल्यान बरोवन देखून म्हाका इनाम मेळ्ळो म्हणून एक दुसरी वेगळीच तरेची खुशालकाय. आय गिव फूल क्रेडीट म्हज्या आवयक दिता. आमी 6 जाण भुरगीं आनी बापूय नासलो म्हणटच हांव नाको तेणें म्हज्यान येवंक जायना. कशे तरेन तें दिसाची रात, रातचे दीस करून आमकां वाडयलें. आनी जेन्ना आमी वाडटा न्हू, म्हजी माय तितली शिक्षणीक नासली. ती शी इज ऑल्सो फ्रॉम आवेडे, कोटंबी वाठारांतूच पडटा तें. एकूच कोण भोगता म्हाका. जर तो पाय जितो आसलो जाल्यार म्हाका संगिताची खूब आवड. गोडे हांव संगितान म्हणजे सॉल्फेज शिकतलो आसलो. ती भयण फकत सांगपाचें म्हळ्यार भयणीकूच कसलोच ह्या आरतीचो गुण येवंक ना. यार आमी 5 भावां, म्हणजे म्हाका 4 भाव, हांव धरून 5. सगळ्यांक कितें ना तरी ह्या आरतीचें, खेळाचें, तियात्राचें हें आयलें. व्हडलो भाव तर मेस्त्री जावन गेलो, वाडांतलो व्हडलो मेस्त्री. आयज पासून तेजो उगडास करतात आनी तो पयलो जावन आसा. म्हाका दिसता त्या टायमार ह्या खेळां वयर, तियात्रां वयर हे बूक डॉक्युमेंटेशन करून बुकाच्या रुपान छापून हाडपी. तेजी कॉपी अजून तियात्र अकॅडमीन आहा, दालगादून आहा, कॉपी आसा. तसो आतां मागीर केन्नाच पब्लिकली अशें सांगूं ना आमचे घरा बी इतले सगल्यांनी आमी हें केलां तें केलां, तशी म्हणपाची म्हजी चाल ना. केलां तें कोण जाणा तें जाणात. म्हजो बापूय तो सांगला एक तियात्र माल व्हडलो भाव भितरीनूय केळांत येयला. तो 3रो भाव अमासीन, 2रो भाव अमासीन ताणें भुमिका करून केळांक योगदान दिलां. 3रो भाव वेन्सीज जो ना आतां देवादीन जाल्लो आसा, तो चड करून आकाशवाणीर बरयतालो, किर्तिया धाडटालो. पयलीं तांकां लोकांक खेळ म्हणटाले. आलेन कोस्ता आसतालो तेन्ना आनी म्युजिका वाटेन पॉल मेस्त्री म्हणून आहलो रिबांदांचो, तो आहलो. मागीर आलेन कोस्ता तो पॉल मोत्री. मागीर केन्ना केन्ना आलेन हें जातो सिजर डी मेलो आनी आलेनाचो चेडो टोनी कोस्टा म्हणून आहले, ते दोगांय आयोजीत करताले रिकॉर्डिंग बी. तो जालो वेन्सी 2रो भाव. आनी केन्ना गांवांत तियात्रूय करी ओकेजनली. आनी 4थो भाव ताका स्टेजीर वयलें देणें नासलें, पूण स्टेजीच्या फाटल्यान भरपूर योगदान दिलां. जावं माची कारबारी, पडे आनी तोडलें आसतालो भितर त्या तियात्रांतल्यान. देखून म्हणटा आमी 5 भाव आमकां खंयचे वाटेन तरी खंयचें हें जालें. तेन्ना काम करतालो. तेणें आमकां सगलें डोनेशन. आमच्या हांगा तेन्ना पयशे ना न्हू. आमचो घराबय सामको चड अर्थीक वाटेन हें आहलो. आमचोच न्हू, आमचो वाडोच तो. सो तो तियात्र केलो आनी त्या तियात्राक म्हाका उगडास आसा. मार्कूस वाज आहलो. मार्कूस वाज आनी ताची आख्खो पांय बी पयलीं उतोर्दा रावतालीं. थंयचो मळार लागींच मार्कूस आहलो, तेज्यो 2 भयणी आहलो, 2रो एकटो भाव आहलो. केलो तियात्र. आनी त्या तियात्राचें नांव आहलें कोण जायत तो. तो हेंच म्हजें नांव. कोण जायत तो कितें कोणाची कितें मार्डर जाताली, कोणें केला तेन्ना न्हू ते विशय ते आदले. आनीक कोणें कितें आमकां मार्टूर कोणें फ्री दिल्लो आनी कितें आमकां कांयच दसपेस करूंक पडोना. पूण कोणें मागीर आपल्या आपकुशीन थोड्यांक घातले तेन्ना ते 4-5 रुपया म्हळ्यार व्हडले ते दसपेस सुट्टा तशें. आनी ते तियात्राक न्हू सुन्याबाई म्हाका उगडास आसा. हांव नाको मार्कूसाक उगडास आहा जाल्यार ताणें एक डिसेंट सोलो म्हणलोलो. तेज्या पापाचें दिसता तें म्हाका
बॉम्बे गाडी वयता जानता अशें कितें तरी आहली आनी म्हाका म्हज्या व्हडल्या भावान भितर ना तेन्ना म्हाका कांतारां घडोवंक गमोन आहली एक कॉमेडी कांतार दिल्लें काजाराचें म्हणजे काजराक इन्विटेशन दिवपाचें आनी हांव नको कोहय म्हणून मार्कुसाक डिसेंट सो लोक कोण एकट्यान 10 रुपया दिले प्रायस तेन्ना 10 रुपया म्हळ्यार आतांचे म्हाका दिसता 1000 वयर आसतलो तो आनीक म्हाका कॉमेडी कांतऱ्या म्हणून म्हाका 10 रुपया दिले त्या 10 रुपयांचे हांवें व्हडल्या भावाक सांगून मारगांव वचोन एक शर्ट पीस हाडलें आनी शर्ट शिवलो अजून उडो आसा लायट ब्रावन कलराचें आदलें भुरगेपण आदलें तियात्रीसपण एक्चुअली ओडू म्हाका उगडा आशिल्लो जेन्ना आमच्या आकोच घरा तियात्रच म्हणटा तेन्ना म्हजे गोरकांनीचो सुर्गेस गोरकांनीचो आय ऑलवेज टर्म हर इन द फेसबूक एज माय प्रायसलेस कित्याक थोडी वस्तू सांगता ते हांवें न्हू इतले जाणांचे आमी सांगाती तियात्र केल्यात हांवें केन्नाच ताका हांतोन येत म्हूण केन्नाच उलो मारूंक ना सुन्या भायर म्हाका उगडो आसा एक पाटी गोंयांत जेन्ना हांवें तुका कित्याक लागून तरी बरयतना तुवें विचारलेलें बनी बाब तूं बाय कित्याक उतराचो अर्थ कित्याक सदां ताका बाय म्हणटा बाय आजून पासून बायचो उगडो आसता हें कोत्ता तें म्हणटा हांतोन येत म्हणून म्हणजे तोंडाक उतर येना आनी तें न्हू म्हाका बनी म्हणून तेंय हेका म्हणून आसलें तियात्रा मळार भायर देखून रिबांदा तियात्रान एका पयलें हांकां न्हू तेंचो एक ग्रूप आहलो पयलीं नॉर्थाची चेडू आनी 4-5 जाण एकठांय जावन बराबर एकूच कॉन्ट्रॅक्टर एकल्याक सांगतालो तेंचे वडील आसूंत म्हूण आहले अजून आहा ते ताका सांगतालो आसून बाय म्हाका 3 जाण 4 जाण चेडवां जाय कोण मांद्रे म्हणाका शापोरा म्हणाका शिवोली म्हणाका त्या हाटीन त्या ती कालांगूची मोस्टली बेजीन कालांगूत सोमलां ते विल्मा मागीर ते आसोंतीन म्हणटा सालिगांवचे नियर बाय आंतोनेत कालांगूत तेजी व्हडली भयण मारियाय नासताली तेय कालांगूत सो 5-6 जाण चेडवां आमी वतालीं ते एकल्याक फोन केल्या पुरो ते एरेंज करतालीं कसल्या रोलाक कितें जाय तें वतालीं हेणें डॅनीच्या तियात्रान हेणें ताका डिमांडार पयलें ह्या भुरग्याक उतोडेचो आनी ताणें येयलेले कडेन तो आपल्या घरा येयल्लो ताणें भितर म्हणल्यार मुस्ता अरे चेडवाक शॉर्टेज जाता बरी कॉमेडी करपाची तो आपण तिका पयलो डॅनीच्या तियात्रान बरें करता बारीक आहा रे पूण गोरें व्हरें पूण बारीक सारकें ताणें म्हणलें कॉमेडियन बारीक बोत सोंपता मरे मोठे आहले पुरो सो ते प्रॅक्टीस घेवंक लागले आनी तें जें पण मेन रोल करतालें न्हू चेडवाक इरवान बूक केल्लें तें दुयेंत जाल्लें कितें तरी कसलें कारण हांव नको एका 7 दिसा म्हळ्यार तें नाचपाची तेणें न्हयकार दिलो आनी हेणें 2-3 दिसा प्रॅक्टीस मारल्यो हांतोन येतान तेजें उलोवप तांकां लायक जालें आनी प्रिपेर्डूय करून येयलें रोखडेंच शी वॉज डेडिकेटेड आय कॅन से नॉट बिकॉज ऑफ माय वायफ बट शी वॉज डेडिकेटेड सो इरमाच्या मनान येयलें आतां वयादोळ मेन रोल आहा तो कोण कोत्तलो तेणें हेका उतर घाल्लें कॉमेडियन हाडलेलें हांतोन येताक हें जालां तूं कोत्तेलें तें म्हणटा मिस्त्री आपण कोत्ता आपणें केलेलें आहा आनी ती स्क्रिप्ट काडून ताका दिली सो 7 दीस आहले शिकल्यान ऑलमोस्ट बऱ्यो प्रॅक्टीस मारल्यो आनी ताचो पयलो शो परफॉर्मन्स आमचें उतोर्दा जालें उतोर्दा जालें कितें इट वॉज इन 1977 नको हितून आनी आदलो काळटो मोन मातशें उशीर आहली आवय आमचो कुन्याद मेला पयशांचे अशें कडेन तियात्र तेन्ना पयशांचे म्हणटो दॅट वॉज अ सेकंडरी इशू पयलींच्या तियात्रिसांनी पयशे कितले केले ते सांगूं कठीण आतांचे भाशेन न्हू हांव म्हणना आतां चड घेतात पूण तेसपेजूय चड आहा आर्टिस्टांक कमर्शियल ब्रेक म्हाका दिसता म्हजो व्हडलो भाव भितोरीन पेरेराचो विचित्र नीर म्हणून एक तियात्र आहलो त्या तियात्रान जालो आनी तितून जावपाचें कारण म्हणल्यार त्या आदीं जेन्ना हांव दामोदरान वयतालो आमचे एन्युअल डे जाताले सो 3 वर्सां हांवें कोंकणी नाटकान एकांकी नाटकान पार्ट घेतलो आनी 3 वर्सां म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो तेजे भावाक दिसलां आसतलें एकाय घालया तियात्रान सो आय गॉट द विचित्र म्हणून वॉज माय सुकणी नावाची CD कॅसेट तुमी विक्रेक घाल्ली हातूंत कोण कोण गावपी आसले सुकणी नावाची कॅसेट ही आमची 2005 आमी भायर घातलेली आनी तातूंत आमची पयली ती दॅट वॉज ए मेडन वेंचर लायक आमी बरें नांवाजते लोकप्रिय कांतोरीस घातलेले तातूंत आस्पावल्यात म्हणटात ते प्रिंस जेकब आहलो मार्कुस वाज आहलो झेवियर गोम्स जांकां माचयेर सगळेच आवडटा आवडीचे जाल्यात ऑजवी वेग आसलो गोरकान म्हणून जाली हांवें गोरकान एक डुएट म्हणलेलें आनी तेणें एक त्रियोय म्हणलेलो हांतोन येतान आनी एक सोलो म्हणटलो सुकणी म्हणटा तो
सुकणी म्हणजे ती वारावयली सुकणी न्हू ताजो अर्थ ते एक स्टोरी एलाबोरेट करता दोग जाण पूत मोगान वाडयता घरान बांदकाम करून मागीर ते दोगूय परदेसान वेतात निमण्या वेळार म्हणल्यार माय लास्ट परफॉर्मन्स होय म्हाका दिसता 2009 म्हाका थोडें कॅटरेक्टाचें प्रॉब्लेम आय ए डायबेटीक पर्सन सो ऑटोमॅटिकली तुका रेटिना आनी ह्यार तुका मातशी इफेक्ट येता सो आय गॉट ऑपरेटेड फॉर माय लेफ्ट आय सो तेन्ना म्हाका डॉक्टरान सांगलें तियात्र न्हू तो जाणा आमचो बॅकग्रावंड जाण तें तूं सदां म्हज्या बराबर आसतालें आनी तो पेपरांची तेजे ब्लॉग तियात्रांचे तेजे चड फोटो येताले तो वाचून जाणालो ताणें पयलींच वळखलें तूं आतां येत न्हू तियात्रान ताणें वय म्हटलें तो म्हणपाक लागलो तुका तियात्रान तुवें मातशें थोडो थंय ब्रेक घे कित्याक ती स्पॉटलायट आसता न्हू तियात्राची इट्स व्हेरी हार्मफूल फॉर युअर आयज मावा रायट नाव सो तुवें ब्रेक घेवंक जावो मागीर थोड्या उपरांत तूं परत नासल्यार जालो मागीर ओके हांव कामाक वयतालो न्हू सो इट वॉज नॉट ए बीग इश्यू जेवपाचें खावपाचें मरपाचें कांय ना तें तर आसतालें सो हांव नासता 2 वर्सांनी अकस्मात शी वॉज डायग्नोसीस फॉर किडनी फेलियर दॅट वॉज इन 2011 आतां दॅट वॉज डायग्नोस फॉर किडनी फेलियर डॉक्टर म्हणलो डायलिसीस करचें पडटलें देर आर 2 वेज हॉस्पिटलान आनी घराय करूं आपण सांगता हांवें म्हणलें ओके सो तें जेन्ना घरा उरलें जे म्हजी हांवें जो टायम घेतलोलो 1-1.5 वर्साचो तो तितून पुरलो मागीर सो शी ऑल्सो कॅनॉट टेक न्हू तेज नो पॉयंट हांव एकटो आसा म्हणून फायदो ना आनी आमी ताका डायलिसीस करतालीं घरा कडेन करतालीं आमी ते ऑप्शन आमी ट्रेनींग बी घेतलेलें सो बिकॉज ऑफ हर दोगांयनी तियात्र बंद केलें Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.